आतां तुमचे हय नोटिफिकेशन एस टीचे आतां काडलेले आसा सो ते कितें सांगपाचें दिसता तुमकां? हय ना जी लॉंग पेंडींग आमी वाट पळयताले की 2003 नंतर हे नोटिफिकेशन येवचे आमी ह्या नोटिफिकेशनाचें स्वागत करतात आनी ही एक पयली स्टेप आसा. आमचे सुद्दां जे मागण्यो अजुनूय ठाम आसा. नोटिफिकेशन जाले स्वागता बरोबर त्याच बरोबर हे रिजर्वेशन 2027 आमचे आतां नोटिफिकेशन प्रोसेस स्टार्ट जातलो आनी प्रत्यक्षान जितले एज पर पर्सेंटेज जितले हे मेळपाचे रिजर्वेशन मेळपाचे ते मेळोन हे आमकां जे सादारण टेंडेटिवली 4 म्हणटात ते 4 आमदार निवडून येयल्ले रिजर्व कॅटेगरींतल्यान पळोवपाची आमची इच्छा आसा. आनी हें खरें म्हणल्यार हें जें नोटिफिकेशन भायर सरलां ते पयले आमी सगळे गेल्ले अनेक वर्सांचो संघर्श आसलो आनी तो संघर्शांतल्यान स्वर्गीय मंगेश आनी स्वर्गीय दिलीप हेंचें बलिदान आसलें तांचे सुद्दां आमी ह्या वेळार तांकां हें समर्पीत अशें आसा. जेणे जेणे हाल अपेश्टा जेल भोगले त्याच बरोबर हजारो लोकांचो हो जो संघर्श आसा हेंचे वतीन जे एक 23 वर्सां नंतर हे एक आमकां एक स्वागतार्थ अशें नोटिफिकेशन आसा. आनी उरलेल्यो 2 स्टेप जे आसात इलेक्शन कमिशन आनी डिलिमिटेशन कमिशन हेंचे खातीर मार्ग मोकळो जालो आनी शॉर्टेस्ट टायमा भितर 2 म्हयन्या भितर ते लागू जातले अशी आमी अपेक्षा करतात. जेणे करून जे घटनेनुसार जे अधिकार आसात राजकीय आरक्षण केवळ एकमेव गोवा उरलें ती पूर्ण जातली ही अपेक्षा आनी तुमी जातले आनी आमकां ह्या 27 निवडणुकीक हे सौभाग्य पळोवपाची एक संदी मेळटली की हे बाबा रिजर्व कॅटेगरींतल्यान जाले. आनी तुमी ते महामेळावे करपाचे पणजे थारायल्ले ते आतां कशें कितें कॅन्सल करता ना तुमी? ताचे संबंदी आमी बसोन हेजेर विचार करतले. सो कित्याक आमी सगळे जॉयंट डिसिजन घेतलो. रोखडेच शॉर्टली आमचे जे हे आसात एक्झिक्युटीव कमिटी हे बसोन आमी इमिजिएटली तेजेर विचार करता आनी सांगतले. पण एज वन आमचे मिटिंग्स आतां पर्यंत जवळ जवळ आमी 400 मिटींग वाड्या जाल्ले आसात. सो उरलेल्यो सादारण आमकां आनीक येणाऱ्या दिसां जे मिटिंगाचे जे हे आसात शेड्यूल सत्र आसा ताचे संबंधी सुद्दां आमी विचार करता आनी शॉर्टली तुमकां रोखडेच आमी कळयतले. The voice for Con.